तालुक्यातल्या गावडोंगरी पंचायत वाठारात आशिल्ल्या जिंतावडे हांगासरल्या गव्हर्मेंट हायस्कुलाच्या टिचरीक अकस्मीतपणे जी ट्रान्सफर काढली ती ट्रान्सफर रद्द करची देखून स्थानिक पालकांनी आपल्या भुरग्यांक घेऊन एक दीस शाळेच्या भायरूच रावले आणि आंदोलन केलें. ताच्या नंतर पेरेंट्स येवन एडिया ऑफिसरा कडेन बसले जाल्यार आयज त्याच पेरेंट्सांनी आपल्या भुरग्यांक घेवन एडियाच्या ऑफिसान आयले आणि भुरग्यांक एडियाच्या ऑफिसांकच बसयले आणि एक हांगाच म्हणटा तशी क्लास स्टार्ट केली. आणि ताच्या नंतर बरीचशी सगळी सुत्रां खाल्ली. मिडियांतल्यान हो विशय गोंयभर पसरलो आणि निमाणें सरकाराक नमतें घेवचें पडलें. त्याच बरोबर काणकोणचे माजी आमदार आणि डेप्युटी एक्स स्पीकर इजिदोर फर्नांडीस, मोहनदास लोलयेकर, जना भंडारी, काँग्रेसीचे लिडर, त्याच बरोबर सद्याक जे झडपीच्या इलेक्शनाक राविल्ले वेगवेगळे उमेदवार हांच्या सगळ्यांनी आपल्या पद्दतीन म्हणटा तशें ह्या लोकांक सपोर्ट. आणि निमाणे गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत ही जी ऑर्डर आसा ती रद्द करपाक लायली आणि ती टिचर थंयच उरतली अशें लिखीत स्वरुपाचें आश्वासन किंवा लिखीत जी ऑर्डर तांच्या हातांत मेळ्ळे उपरांत जना भंडारी आणि बाकीच्या सगळ्यांनी त्या भुरग्यांक आणि पेरेंट्सांक गळ्याक फुलांचो हार घालून तांचें स्वागत केलें आणि तांच्या गांवचें हें जैत अशें तांच्यांनी सांगलें. This field is by okay? Enough anymore? Yes. Why the instruction is given who is coming, who is not coming in this department? Okay. Now, what are the you will get our spoke to CM now. Yeah, just spoke to you. So you have it that. So you said you give instruction to Mr. Bigde, send order. Okay? Anything else you want? Nothing. This is the department CM. CM is aware. You are absolute. Send that note to the director, everything will No, the director or to the deputy director. So they are not responding to your director. Telephonically. Not in written, only orally and Very good. Why orally when they have sent it? See, Aarti Dala, they go order and orally. Where did it go? I have shown you the order. That's not fair. See, don't play with the students. Am I right? You should not play with the students. Play with your teacher. Play with us, politicians. He is a politician. Play with us. In par with you. It's not fair. Anyway, you will get an order. Okay? If you don't get by 5:30 the order, please inform us. Okay. Thank you.
काल आमकां गमलें की टिचर एक ट्रान्सफर जाल्या म्हणून. आतां दॅट ऑर्डर वॉज सेंट 2-3 days बॅक मस्ट बी. सो काल ऑर्डर येयल्या म्हणून म्हाका जेन्ना गमतकच आय सेड लेट इट बी, आय विल स्पीक टू सीएम. रोखडोच अर्देवरान फोन केलो हांवें सीएमाक. सीएम वॉट इज दीस यू आर सेंडिंग ऑर्डर्स फॉर ट्रान्सफर टिचर्स एज इट इज म्हणल्यार ते दीस म्हणल्यार तुमी आमचें मिटींग बंद केली. ताकाय ओरल इन्स्ट्रक्शन कोण दिता? तुमचो आमदार, तुमचो मंत्री. अशें म्हणून आमकां इन्फॉर्मेशन ते भितर पुलिसान सांगलां. आतां हेंय तेंच काय, हेजेर इन्क्वायरी केल्या, हेंय तेंच ओरल इन्स्ट्रक्शन. आपूण कितें करूं अशें म्हणटा ते. आतां नाव वेन आय गॉट अन ऑर्डर सेंग दॅट बाबा टिचर इज बीन ट्रान्सफर, इट इज नथींग अगेन्स्ट द टीचर, इट इज अगेन्स्ट दिस टीचर्स हजबंड हू इज वर्किंग विथ अस. राग कोणाचे काडटा तूं? त्या ल्हान भुरग्यांक हाडटा. इट्स नॉट करेक्ट. सो आय स्पोक टू सीएम. I told CM yesterday. So CM said, I will just study the case and I will issue the order. So I waited yesterday. They toy busy because of that volcano kide. Busy battle to. परत ते issue मासो busy हांवें आतां फोन मारलो. अजून ऑर्डर येवं नाका इतलो काय शुभम ना मार आतां 2 minutes लोक जावना. You will get order in 5 minutes more. But I am not saying 5 minutes. I am waiting till 5:30. Director phone केला जिगडे must just give me 5 minutes, I will do your work. I don't want you to do my work. You issue instruction. This is what where I stand. But I make allegation during code of conduct. If these kind of things happen, don't think your candidate will win. He will not win by this kind of play a fair game. Let's face it. And it is public. It is public. Public will vote for you. Vote for me. पहिले विचार हांव पयल्यान पयलीं म्हणल्यार सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. जाल्यार आमी 3 दीस जाले आमी ह्यो स्ट्रायक आसा तो आज आमगेलो हेजेन सगळ्याच्या सपोर्टान मेन म्हळ्यार मिडिया तशें आमगे जनाबाई तशें आमगेले पंकज इजदोर सर तशेंच आमगेले सगळे जितले आमगे येयल्ले सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांक तुमचो ह्यो साथ आसलो कारणान आमी आज यश मेळ्ळें आमकां. कित्याक ती टिचर खरीच एक बरी टिचर म्हूण आसलेली. त्या टिचरी खातीर खंय तरी आज तुमी सारकी मनशांनी आमकां न्याय दिलो. हेजेर हांव इतलेंच म्हणूं शकता. तो सगळ्याक आमी सगळ्याक हात जोडून तुमकां सगळ्याक नमस्कार म्हणटा. जशें मेन म्हणल्यार आमचे मिडिया आनी आमचे जनाबाई तशेंच सगळेच आमचे टिचर इजदोर पंकज सर जावं आनी कोण इतलेच आसा आमगेले भाई सगळे जे शुभम जावं तांकां सगळ्याक देव बरें करूं म्हणटा. मेन म्हळ्यार जो आमकां सीएमाक
उपकार केला, जी आमच्या टिचरीची जी ऑर्डर जी कॅन्सल केला ती सीएमाचो मोठो वाटो आसा. म्हणून आमी सगळे पेरंट्साच्या वतीन आमच्या शाळेच्या गांवाच्या वतीन सीएमालो देव बरें करूं म्हणटा. अशेंच आमच्या हेजे फुडें बी सीएमान आमकां आदार करचो, आमकां हेल्प करचें. काणकोणच्या ह्या भुरग्यांनी जे आंदोलन केले ते खरेंच अभिनंदना पात्र. कित्याक इतले ल्हान भुरगे आमी आंदोलन केलां. काणकोणाक आंदोलनां भरपूर जाली. सुरवात काणकोणा आंदोलनांतल्यानच जाला. पूण ह्या अशा भुरग्यांनी येवन करप म्हणजे ते म्हत्वाची गजाल. दुसरी कशें आहा की तांचे बरोबर पेरंट्स रावले. पेरंट्सांनी तांचे बरोबर रावन तांकां मुखार हाडले आनी तांचे बरोबर खंबीरपणान रावले. खंयची एक बरी बाई, खंयची एक टिचर जर बरी शिकयता ताका मदें ट्रान्सफर करप हें खंयच्याच पॉलिटिशना सोबना. आनी बहुतकन जो टीचर म्हूण काम करतालो, जो टीचर जावन राजकारणाक आयला, जेची बायल टीचर आहा, अशा राजकारण्यांनी अशा भुरग्यांचो फ्युचर पॅटर्न करपाक जायना. भुरग्यांचो आतां तातूंत दोन गजाली हांव नोट केल्यो की म्हाका जायते जाणां सांगलें की स्वताचें स्कूल बंद पडटा म्हण एक गव्हर्मेंट स्कूल बंद करपासाठी टिचरीक ट्रान्सफर केली. अशें जावपाक जायना. स्वताचें कशें आहा की कॉम्पिटिशन उरली दोन स्कुलांनी आनी जर बरें जे स्कूल चलता थंय पॅरंट्स आपल्याला भुरग्यांक घालतले. सो हाजो अर्थ असो की जे स्कूल बंद पडपा आयिल्ले ते स्कूल आज 25-26 भुरग्यां येता आनी ते वाडटा. ताका खरें म्हळ्यार गव्हर्मेंटान एनकरेज करपाची, हांगच्या लोकल पॉलिटिशनान एनकरेज करपाची. ते सोडून तांकां वाटेर त्रास करपाचे जितले प्रयत्न ते केले. तातडीन सगळ्यांनी हस्तक्षेप करून ती ऑर्डर कॅन्सल जाली. हांव वता आनीक सांगूं सोदतां की एकट्याली ऑर्डर नाशिल्ली. ऑर्डर दोग जाणांली येवपाची आशिल्ली. एक हेडमास्टराची ऑर्डर येवपाची आशिल्ली. हेडमास्टराची ऑर्डर उरली. कित्याक उरली तर कोड बीड लागिल्लो आनी ताका प्रोसिजर चड उरता. म्हाका रिलायबल सोर्सान सांगिल्ल्या त्या प्रमाणे आसा की दोगांकय काणकोणच्या भायर घाल म्हण स्पेसिफीक पॉलिटिशनाचे इन्स्ट्रक्शन आशिल्लें. हांव गव्हर्मेंट ऑफिसरांक बहुतकेन जिंगडे बिंगडे सांगूं सोदतां की अशें पॉलिटिशनान सांगलें म्हण तांचे फुडें क्रावलिंग जायनाकात, बाग घेवन वणवे चलपाची पे करनाकात, ताट रावात. आज पळय जे क्लबाक उजो लागतले 3 ऑफिसर सस्पेंड जाले. शेवट मंत्री आमदार फोनाचेर सांगतले किंवा नोट घालतले, पूण जबाबदारी शेवट सरकारी अधिकाऱ्यांची आहा. सरकारी अधिकारी जनतेक जबाबदार आहा. सरकारी अधिकाऱ्यांनी आपल्याचें पालन करतना पळोवपाक जाय की आमी खंयच्या वायट हातूंतल्यान करची नात आनी लोकांक न्याय दितले म्हण. नाल्यार शेवट सरकारी अधिकाऱ्याक सस्पेंड जावन घर वचचें पडटा. आज योग्य वेळार सीएम इंटरव्यून जालो आनी ही ऑर्डर कॅन्सल केली. कित्याक खरें म्हणजे ऑर्डर कॅन्सल करपाक मातशें टॅक्निकल हे आशिल्लो हीच आशिल्लो की इलेक्शन चलता आनी ह्या पॉलिटिशनाकय कळपा बरें की सगळें काणकोण ह्या पॉलिटिशनाचेर सोंपयलें ना. काणकोणचे लोक जागृत आहात. काणकोणचे लोक जागृत आशिल्ले हें घडलां. पॉलिटिक्साचें हांव कांय उलयना. ते पॉलिटिक्साचें उलोवपाच्या टायमार उलयतलो. पूण ज्या पॉलिटिशनाचो हातूंत भाग आहा ताणें खरें म्हणजे जिलतावाडीर येवन सगळ्या भुरग्यांची चूक मागपाची गरज आहा. आयज फॉरेन्स ह्या भुरग्यांक शाबासकी, कित्याक हे भुरगीं स्ट्रॉंग रावली. ही भुरगीं आनी तेंची पेरंट्सां तेंचे बरोबर रावन आमकां सांगात दिलो आनी आमकां तांकां घेवन आमकां फुडें वचोंक एक संदी मेळ्ळी. आनी सरकारी एडमिनिस्ट्रेशनाक हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक ही ऑर्डर तेमी रिवोक केली म्हण. ही टिचर खरेंच हे टिचरीक आमी शाबासकी दिवपाक जाय आसलेली. कित्याक ज्या इस्कॉलान 100 भुरगीं आसलेलीं थिंगा तेणी 26 भुरग्यांक एकठांय केली. त्या इस्कॉल चलयलें आनी त्या भुरग्याक त्या टिचरीचेर अशें करून ट्रान्सफर ऑर्डर काडप हें सारकें न्हू. खरें म्हळ्यार तिका शाबासकी दिवपाक जाय. कित्याक तें हें इस्कॉल सांबाळ्ळें जालें. पूण सगल्यांक आमी पेरंट्सांक जावं आमचे बरोबर चडांत चड देव बरें करूं आमचो जनाबाईक तेणें स्ट्रॉंग स्टँड घेवन फुडें येयलो आनी आमी सगळीं एकठांय येवन हें फुडें वयलें म्हूण सगळ्यांक चडांत चड मालाक हुकुमशाही आमदारान चलयली ती आमदारांनी मस्ती दादागिरी ह्या चिमुकल्या जिलतावडेच्या भुरग्यांनी आनी त्या पेरंट्सांनी आनी गांवच्या लोकांनी निवळ्ळी. आतां पूण जाग आसा. हांव आमदाराक सांगता आयकय जाग आसा. पळय जे चिमुकले पण तुका चॅलेंज करपाक लागले ल्हान भुरगे जिलतावडेचे तुजे आदिवासी भाव तूं आनी बिरसा म्हणटाले आदर्श घेवन लोकां फुडें वयता प्रवचन दिता. कितें म्हण आमचे आदिवासी भावांक आपूण अशें करतलो तशें करतलो शिक्षणा वयर काडटलो. अरे तूं तेंचें शिक्षण काबार करपाक उठलो मरे. कोण कितें उलयता. बिरसा मुंडा नांवान फक्त यात्रा केली म्हण जालना.
त्यांचे आचार विचार आपल्या भितर घेवपा जाय. सुडाचें राजकारण बंद कर, दादागिरी बंद कर, मस्ती बंद कर. ही तुजी उपशाही पळय आयच्यान सुरू जाली पळय. हेच मुखार बी याद दवर, कोणाक तडफावड कितें ट्रान्सफर करतना फाटफुडलो विचार कर. तूं आमदार आसा, मंत्री आसा, सरकारा आसा, ह्या नेटाचें कितें करपाक सोदनाका. आज जनता परती जागी जाल्ली आसा आनी हेजी तुका कितें मेळपाचें आसा तें रोखडेंच मेळटलें. आज हांव खरें ह्या सॅल्यूट करता जिंजवाडच्या लोकांक, तेंच्या पेरंट्सांक, तेंच्या भुरग्यांक जे कवळ्या ओळाच्या शिक्षण घेवपाचे भुरगे आज तांकां आंदोलन करचें पडलें आपल्या स्वताच्या बाई खातीर. एक बरी बाई आपल्या स्कुलान भुरग्यांक शिकयताली, पेरंट्सांक आवडटाले. त्या भुरगे स्कुलाक फक्त क्लासीक 6 भुरगीं आसलीं स्कुलांक. त्या 6 भुरग्यां वयल्यान आज 26 भुरगीं तयार केल्लीं त्या तेच्या बरे शिक्षणान. आनी तें आमकां आमच्या आमदाराक आवडना. कित्याक ह्या शाळेचे भुरगीं वाडपाक लागले, तेची शाळेचेर त्रास जाता, ताका भुरगीं कमी जाता म्हण तेणें सुडाचें राजकारण केल्लें आसा. आज त्या बाईची कांय चूक नासली. ते बाईन पळय कितें स्कुलांत घडलें तें ह्या प्राथमीक नजरेक हाडिल्लें पण तांच्या एरियाक हे कांय चूक नासली. आनी तेजे फाटलें फक्त राजकीय द्वेशान सुडसायेचें राजकारण करून ह्या बाईक तेमी ट्रान्सफर केल्लो. पण ह्या भुरग्या जागृत आसली म्हण, पेरंट जागृत जाली म्हण आज त्या बाई परत त्या एमी डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशनान सीएमाच्या आदेशान तेची ऑर्डर रिओक करून तांकां परत बाई तांकां परत मेळून येवल्ली आसा. भुरग्यांक तुमी खूश आहा मुगो, तुमची बाई तुमकां परत मेळ्ळी. त्या बाई कडल्यान बरें शिक्षण घेयात, ते आमदार करताले शिक्षण घेनाकात. तुमी बरें जावपा खातीर पळयात, बरे विचार घेयात. तेन्ना हांव सांगता हो आज काणकोणकाराच्या जिल्लावडी लोकांचो विजय जाल्लो आसा. तेन्ना ह्या हुकुमशाही चलयत्या मस्ती करत्या आमदारान सादूर जावचो. तुजे आतां घंटा वाजपा लागला तेन्ना हेजे मुखार मस्ती करपाची थांबोवची. आनी हांव देव बरें करता आमच्या गोंय राज्याचे एज्युकेशन मिनिस्टर बाब सीएम प्रमोद सावंताक. तेणी हेजी वेळोवेळ दाखल घेवन कोड ऑफ कंडक्ट आसतना आसा, मॉडेल ऑफ कोड ऑफ कंडक्ट चालू आसतना एक सिन्सियरली इम्पोर्टन्स पळोवन भुरग्याले एज्युकेशनाचे ताबडतोब ऑर्डर कॅन्सल केले. हो एक इतिहास आसा. केन्नाय अशें कोड ऑफ कंडक्ट आसता केन्ना ऑर्डर कॅन्सल जायना, ऑर्डर येना. पण हो इतिहास जिंतावडच्या लोकांनी आनी भुरग्यांनी केल्लो आसा. हो कायमचो लोकांक ह्या यादी उरतलो.